उजो आमी सकाळची मागीर ते हांगा आसलेली. आमी मागीर दनपार 12:30 गेल्या म्हणल्यार आमच्या फाटल्यान वयता आसतना कांयच खंय उजो बी आमकां दिसलें ना. मागीर घरा कडेन साकून मागीर 2 परत हांगा येवपा भायर सरली पळय जाल्यार उजो पेटोवन सगळो सगळें गोबर जालें म्हणपा जालें लासोन म्हणलें हांगा पावता म्हणल्यार आमकां म्हणल्यार आमकां कांय खबर ना केन्ना कशें आनी कितें जालें तें. हांगा पळय जाल्यार मागीर सगळें गोबर सगळो. आतां कित कित लासन गेला? सगळी कलमां 500 कलमां घातलेली ती सगळी न्हू दिश्टी पडटा ती सगळी धुकट जालो तो. काजू बी लागले? हय लागलेल्यो लागलेल्यो सगळी लागताल्यो. सो आतां कितली लॉस जालो अशें दिसता? 7-8 लाख तरी खर्च जातलो जळोन गेले तेच्या. आतां काजूचे आमकां उत्पन्न 5-6 हजार 7-8 हजार मेळटाले. सो आतां फायर ब्रिगेड बी येयल्ली पालोवपाक? हय फायर ब्रिगेड येयल्ली. सो आतां कितले जाणांनी पालयलो तुमी हो उजो? आमी पालयलो तो फायर ब्रिगेड येवचे पयलीं आमी सामकी ताळे मार मारून हें करून 10 लोकांनी हे पळय पालयलो हें करून करून उज्या पूण वचपा सामकें. आतां ती गव्हर्मेंटान तेजेर हें पळोवन आमकां लुकसाण भरपाई दिवपा जाय न्हू. आतां हो उजो लागपाचें कारण कितें जावं शकता? त्या उजो लागपा कारण म्हणल्यार त्या आतां ग्रावंडार लोक सगळी खेळपा स्पोर्ट्सा लागून येता वयता न्हू. आतां कोणी सिगार पेटोवन उडयलें कितें केलें म्हणून आमकां खबर ना. पळयल्यार कळटा आसलें न्हू तेणें आतां कशें हें केलें म्हणून न्हू. आमकां पळय हें पळय सगळें आमगें पळय लुकसाण जालें पळय तें आमकां हें आतां 2 म्हयन्या भितर आमगे पळय काजू सगळें पळय मेळपा आसलें तितलें गेलें. आनी हें जें पळय आमगें व्हडनल पळय आमी वर्साक कितले पयशे घालता जाणा हेका सुकाळपाक 35-40 हजार जाता कळ्ळें. हें आमगे कोण आतां भरपाय करतलो? हें पळय काजू लागता तितल्यो म्हळ्यार पळय सगळ्यो काजू गेल्यो कळ्ळें. हें आतां आमी एकूच मागता की गव्हर्मेंटा कडेन आमगे ह्यो आतां काजू गेल्या पळय तितलें आमकां भरपाय करून दिवचें. आनी जे पळय हे सायडीन पळय हे खेळपा येता पळय जे लोक ते सिगरेट ओडटा आनी रस्त्या सायडीन उडोवन वयता ते आमकां कांय खबर ना की केन्ना उजो पेटलो म्हणून. आमी येयल्लीं सकाळीं पूण आमच्या फाटल्यान कोण उजो घातलो आनी आमगे हें सगळें गेलें पळय. आतां तुमी काजू पुनोवपा येता? हय पुनयता. सांजचे येता आमी. सो आतां कांय उरोना पुनोवपा. सो ह्या वर्सा काजू सामके लॉस. काबार हय. आनी ह्यो काय परत उबी जावपा ना ना अशें दिसता? आतां पळय हेंका सगळ्या पळय सगळ्या येवन आसले पळय पळय तूंच पळय ना जाल्यार सगळ्या पळय हें पळय सगळें सुकोन गेलें पळय तें आतां हेजे नंतर आमकां कांयच मेळचें ना. सो कितले अंदाज कितले जाला आसतलो लॉस? एक 4-5 तरी लाख जातलो सगळो. आतां आमगे ते सायडीचे हांगा पर्यंत पळय ना जाल्यार आमकां पळय वर्सा 30-40 हजार तर खर्च येता मिशनाचो. आनी त्या नंतर आमी कामेर घातली न्हू ते सायडीन सुकाळपाक कामेर घालता तेंच्यो बी आनी पयशे जाता पूण कितली जाता ते पळय. आनी आतां रोवपा इतली व्हड करपाक कितले टायम लागलो तो पळय आतां आमकां.